number 4 in Gondiwado. I would like to thank Ma'am Mirsiana Vaz for helping us do this road. It's been many years this road wasn't constructed, so this new body has come and we have done the work. आज आमी गोंवळीवाडा केलोसीम पंचायतीक हो पडटा आनी हो जायते वर्सांचो पेंडींग रोड आहा 8 वर्सांचो सुमार आनी तेजो एस्टिमेट 8 लाख आहा आनी ते आमी झेडपी लेवलाचेर तो आमी तेचे झेडपी फंडांतल्यान तो घेतलो आसा. जायते लोक हांगा रावता तांकां जायते प्रॉब्लम्स जाले उदकाचे लायटीचे जायते प्रॉब्लम्स जाले. हिंगा भितर पडटा दोंगरार कसो पडटा तो वाडो, सो तेका लागून तांकां ते सगळी फॅसिलिटीज मेळना. लास्ट इयर आमी उदकाची फॅसिलिटीज तांकां दिल्ली आमच्या MLAन. तेच भशेन आतां म्हाका रिक्वेस्ट केली तेंच्यांनी रोड करून दिवचो म्हणून. सामको 8 वर्सांनी काबार जाल्लो आहा तो रोड, सो हांवें तो रोड झेडपी फंडाचेर घेतलो आनी आयज तो रोड हांवें इनॉग्रेट करून आयज तो तांकां यूज करून मेळटलो. आयज हो रस्तो रेनोवेट करपाचो आनी दमट घालून करपाचो काम सुरवात केल्ली आसा. आमचे जिल्हा मेंबर मॅडम मिर्सियाना वाज हांणी फुडाकार घेवन ह्या कामाची सुरवात केल्ली आसा. प्रिवियस बॉडीन आमच्या विलेजीन कांय डेव्हलपमेंट करूंक ना. आतां न्यू बॉडी येवन आमचे डेव्हलपमेंट जायत आसा. आमच्या विलेजीन जायतें जालां आनी हाजे फुडें जातलें आनी हांव आस बाळगितां आमकां सगळीं लोक कॉपरेट करतले म्हणून. मेन म्हणजे आमचो उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व केलो. दुसरो आमकां आयज रोड हातीन घेतला. कितले वर्सांच आमी अशें ह्याच रोडान गाडी वयतलो येतलो, पूण आयज तेंच्यानी ते हातीन घेतला. तशेंच लायटीचे खांबे घातला 3 फेसाक लागून. तेका लागून तांकां चडान चड देव बरो करूं म्हणटा. इतले वर्सां 8-10 वर्सां हो रोड जावना बश्टी पांयवाटशी आसलेली आनी हांव देव बरें कर म्हणटा आमचे झेडपी मॅडमीक मिर्सियाना वाज की तेणी हांव लास्ट टायम सांगलेलें तशी ती सगळ्याक भोंवता स्कुटर आनी गाडी घेवन सगळ्याक भोंवता आनी खंय खंय कामां लोकांची करपाक ते ती पळयता. आनी तिणें अशीच भोंवता तेन्ना हो रस्तो पळयलो आनी तिणें लोकां कडेन मेळून पंचाक मेळून तेणें तो प्रपोजल घालून अप्रूव करून हो रोड ती आयसून चालू करता. सुमार 8 लाखाचो एस्टिमेट अशें हांवें आयकलां. कोण तरी ऑफिसान आमच्या MLAच्या ऑफिसान येता आनी म्हणटा अरे मिर्सियाना वाज झेडपी मॅडम इतली कामां कशी करता, तिका कितलो फंड मेळटा. सो हांवें सांगलें फंड सगळे झेडपीक एकूच, पूण कशें काम करप हें मॅडमी कडेन शिकपा जाय मिर्सियाना वाजा कडेन. आनी तिणें सांगलां की जो पर्यंत सगळे फंड एग्जॉस्ट जायना तो पर्यंत आपूण लोकांची कामां करीत रावतलीं.